सुरवातीक फर्स्ट एक व्हिडिओ घालता, कारण तुम्ही पयलीं फार्मास म्हणून तुम्ही टोटली ऑफलायन आशिल्ले आनी मी फर्स्ट व्हिडिओज करपाक लागले, फेस दाखोवपाक लागले खबर आहा. आनी तो लोकांनी पळयलो, स्पेशली आपल्या लोकांनी, तेन्ना तो रेफरन्स हे कितें आशिल्लें तो म्हाका मायंडसेट समजून घेवपाक जाय. पळय एक्चुअली पयलीं हांव खूब सिनेमॅटीक रिल्स जशें हांवें तुका सांगलें पोस्ट करतालो, म्हणल्यार कांय रिस्पॉन्स ना कांय ना, पूण लोक प्रेज करताले, जे म्हाका वळखता पळय ते म्हणटाले तूं बरें सिनेमॅटीक विडियोज घालता म्हणून. पूण फायदो कांय ना, फॉलोवर्स वाडनासलेले, व्ह्यूज येनासलेले. सो पूण एज अ पॅशन हांव फॉलो करीत गेलो. आनी हांव सारको शाय, खरें सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका कॅमेरा फुड्यान येवपाक खूब लज दिसता. मागीर हांवें कितें चिंतलें, पोस्ट कोवीड हांवें खूब एक टफ टायम पळयलो, कळ्ळें तुका. म्हाका कोणी हेल्प करूंक ना, म्हणजे कितें आहा तें म्हाकाच करचें पडटालें. सो हांवें चिंतलें म्हाका बॅड टायमान कोण म्हाका कांय हेल्प करचो ना, कितें करपाक जाय तें हांवेंनूच करपाक जाय. सो लोकांनी नांव दवरून कितेंय म्हणून एक जिद्द म्हणून मागीर हांवें तेचेर फेस दाखोवपाक स्टार्ट केलें. आनी मागीर स्लोली स्लोली बरें बरें एक कॉन्सेप्ट घेवन येयलो, लोकांक एक टिप्स दिवपाक लागलो. सो मागीर भंय स्लोली स्लोली तो गेलो. सो म्हाजें म्हणणें अशें की जें कितें तुमी करता पळय, तुमी पळोवं नाका तुमकां लोक नांव दवरतले, कितें म्हणटले. लास्टाक कितें आहा, तुमची मेहनतूच जी कितें आहा पळय ती तुमकां फायद्याक पडटली. आनी एक हांवें तुमचे जे कंटेंट जेन्ना हांव तुमची स्टडी करतालो पळय, तेन्ना म्हाका कळ्ळें की तुमी ऑलवेज अशें की ट्रेंडिंगान येवपाक जाय म्हणून काय कंटेंटूच करिना. जे रेग्युलर जे लोकांक नीड आहा पळय तेच तुमचे कंटेंट आसता. तुम्ही ट्रेंडिंगान कित्याक गेला, कारण खुबशे हांवें इंस्टाग्राम क्रिएटर्स पळयला, खंय ना खंय ते ट्रेंडिंगान येवपाक ट्राय करतले. सारकें. पळय तशें जर आसलेलें न्हू, आयज म्हाजे फॉलोवर्स खूब आसपाचे, म्हणल्यार हांव तें करूंक सोदिना. कित्याक सांग, पळय तुवें म्हाज्या इंस्टाग्राम प्रोफायलाचेर पळयलां आसतलें, हांव डान्स क्लब आनी नायट क्लब्स तें घालिना, कळ्ळें तुका. केन्नाच प्रमोट करिना, अल्कोहॉल प्रमोट करिना. हेल्दी टुरिजम हांव सदांच प्रमोट करता. आनी हांव कोणाच्या अगेन्स्टूय उलयना, म्हणजे एक न्यूट्रल रावन सगळ्यांक घेवन हांव वांगडा फुडें सरपाचो